कसं पडेल एक स्मार्ट सिटीच्या अंडर एक प्रोजेक्ट सगळे सिटींग प्रोजेक्ट पण जे स्मार्ट सिटी कंप्लीट केल्लो आसा तेजे आज इनॉग्रेशन हातूंतल्यान सगळ्यो जे कितें काही आदान पळयलां की कोणी लॉ ब्रेक करतात आनी कितें करतात सगळे सर्वेलन्स जे आसा ते सगळे ह्या हातूंतल्यान प्रोजेक्टाक सगळे गव्हर्मेंटा त्या डिपार्टमेंटा हातूंतल्यान हे Like say for example tourism, tomorrow when we are talking about getting surveillance on the beaches, whether we at our own command control room or we talk to the police and the smart city and allow this to integrate, these are things which can come for discussion. प्रॉब्लेम येता हे प्रॉब्लेम खुबशे कमी जातले सो दीस इज गूड कॉन्सेप्ट इनफॅक्ट हो जो कॉन्सेप्ट आसा न्ही एकदाच पणजे जसो क्लियर जालो तर वी हॅव टू रिप्लिकेट इट इज अ नीड ऑफ अवर मिनटात आज सगळें एवरीथींग गोज डिजिटलायज लोकांक सगळें कळटलें की ऑटोमॅटिकली आपण करता आतां नाल्यार कितें जालें खुबशे फावटी गाडी लावन कोण तरी फुडें वता आनी फक्त पळय दीस इज नॉट ओन्ली फॉर ट्रान्सपोर्ट इट इज ऑल्सो फॉर लायक तुका वेस्ट मॅनेजमेंट सगळें एवरीथींग लायक इट इज एवरीथींग कंबायन्ड म्हणटात तशें. No, you will also like in this control system. Would there be police Yes, officers, there would be RTO, what? policemen also, and Department of Transport people would also visit.